रिगार्डिंग कला अकादमी सगळ्यात पयलीं हांव तुमचे आभार व्यक्त करता की तुमी मुद्दम हांगा येयले आनी हें आमचें सुपारी आंदोलन जें आसा तें कवर करपा खातीर आमकां मदत केली म्हणून. तुमी आतां पळयलां आसतलें आमी पयलीं आमी चीफ इंजिनियराकूच मेळपाक गेले, पूण चीफ इंजिनियर नासल्या कारणान जे काम पळयता ते मिस्टर पै इंजिनियर जे आसा आनी जे टास्क फोर्साचो आमचे मेंबर सेक्रेटरी स्वता आसा ते आमी कांय जे प्रश्न उपस्थित केले ते तुमी रेकॉर्ड केल्लेच आसा. पण आतां ज्यो म्हणजे फ्लॉज आसा पळय कला अकादमीन आनी रवींद्र भवन मडगांव ह्यो आमी तेंच्या मुखार दवरलेल्यो आसा आनी तेंच्यांनी आमकां आमी जे डॉक्युमेंट्स मागलेले कला राखण मांड म्हणून ते डॉक्युमेंट्स दिवपाचे तेंच्यांनी कबूल केल्ले आसात. ते डॉक्युमेंट येयल्या उपरांत कला अकादमीन डिसिजन केन्ना जालें कला अकादमी रिपेयर करपाची जावं जे रिकन्स्ट्रक्ट करपाचें जे कितें आसा तें केन्ना जालें आनी मागीर कशें हँडओवर जालें तेजेर डिसिजनां कशीं जालीं तेजे डिझायन्स कशे जाले ते डिझायन्स कोणी अप्रूव केले त्या नंतर कन्स्ट्रक्शन कशें जालें थंय सुपरवायज कोणी केलें आनी ते अप्रूव कोणी केलें जे आमकां सांगलें पळय कला अकादमी जाली म्हणून. आनी आयज परिस्थिती अशी आसा की कला अकादमीच्या मेन स्टेजीचेर थंय आमकां प्लायवूड घालून ती प्रोटेक्ट करची पडटा कारण ती सकयल वचपाक लागल्या अशें कळ्ळां. अनेक प्रश्न आसा टास्क फोर्साच्या थ्रू आमी आतां जे एक्सपर्ट्स नेमलेले आसा तेंचे कडल्यानूय आमकां फिलर्स येवपाक लागले की कांय जाग्यार क्रॅक आसा कितें आसा. हे सगळे अनुशंगान आयज आमी जे कितें मागलेले आसा डॉक्युमेंट ते आमकां PWD इंजिनियरा कडल्यान तेंच्यांनी दिता सांगल्या. आतां ते येयल्या उपरांत ताजो अभ्यास करून आमकां कला राखण मांड म्हणून तुमचे मुखार येवचें पडटलें कारण खरेंच कितें जाल्लें आसा तें सांगपाक. परिस्थिती अशी आसा आमी प्रामुख्यान जे मुद्दे उपस्थित केले ते कला अकादमीच्या बाबतीन आसात. कला अकादमीचे खंयचीच गजाल जी आसा ती आयज सुस्थितीन ना, ती सगळी पाड पडलेली आसा. जावं ते ब्लॅक बॉक्स आसूं जावं ते आर्ट गॅलरी आसूं ओपन एअर तुमकां सगळ्यांक खबरूच आसा कितें जालां. जे भुरगे थंयसर आयज वयता व्हडा अशें की म्युजीक शिकपा खातीर काल पयर आमच्या गोंयच्या एका मोठ्या म्युजिशियनाक आमी गोमंत विभूषण दिलें आनी तेणें गोंयचें नांव वयर केलें म्हणून ताका आमी ताजो सत्कार केलो. अशा परिस्थितीन फुडची पिढी जी आमची घडटा ते ज्या जाग्यार शिकपाक वयता संगीत थंय परिस्थिती वायट आसा. म्हणजे तबल्याचे क्लासींतले हार्मोनियमाचे क्लासीन आवाज येता, हार्मोनियमाचे वाजनान येता, वेस्टर्न हितून तर अनेक प्रॉब्लेम्स आसा. Cecil, you can elaborate. When I went to meet the music teachers over there, I literally sat in the class in Bosan. I went the music teacher piano was म्हणून सांगला from the other class. It is not soundproof. So जे भुरगे वायलीन शिकयता एक रुमान ते पियानोचे आवाज येता. There is no AC that is functional. In June they had their main exams. अजून पासून AC fix करूंक ना ते क्लासरूमान. And the guitar classes that are happening are being shifted just above the indoor hall. So जेन्ना the indoor hall is occupied आणि जेन्ना performances येता ती भुरग्यांक आयकोंक येना कित्याक how will they hear guitar when the music and the performances are on down below. So this is the paristiti. We have requested Mr. Parsekar, please तुम्ही वचून एक राउंड मारात as if your child was studying music in that school. The state is so bad that today artists are suffering, public is suffering, children are suffering, and even the teachers who are teaching music are suffering. Everyone is suffering. And not only at Kala Academy, we've also spoken to Mr. Parsekar about all the other auditorium. Today, this is, as artists, we feel so ashamed that we are supposed to be a developed state. We are talking about crores and crores of rupees being spent. But what is the result? Sogle collapse zata, ek varsani. Cecil, what I would like to know is that Atatuni, you all were there as task force members. You all have spoken to him more than a lengthy way, half an hour, Milalabashan. Every now and then the officer we said, I will check. In the last 1 year task force kida dala? Oh, 1 year. Have you all got all answers? No. That's what we are demanding न्ही ते आन्सर आमी पहिल्याच मिटिंगेन आतां एक सांगता पहिल्याच मिटिंगेन आमी कांय तेंचे कडेन क्वेश्चन्स रेज केल्ले आनी हे डॉक्युमेंट्स मागलेले ते डॉक्युमेंट्स आमी मागले आनी ते डॉक्युमेंट्स ते अजून पर्यंत आमकां दिवंक ना ते आमकां ताणें आतां दिता म्हणून सांगल्या आमी जेन्ना हे केल्या उपरांत
आमी अजून पर्यंत कलाकार सगळे रस्त्यार येवंक ना. आमी टास्क फोर्स म्हणून कला राखण मांड म्हणून आमी थोडेच जाण हें करता. तरी आसतना आयज आमी जेन्ना चीफ इंजिनियराक मेळपाचो प्रयत्न केलो तेन्ना आमकां PSIन आडोवपाचो प्रयत्न केलो, PIन आडोवपाचो प्रयत्न केलो. कित्याक लागून ते खबर ना. आमी 6-7 जाण वयताले. So have you all got your answers? No, so we haven't got answers. See, I'll tell you what is happening. I'll give you an example. CMाक आमी मेवलेले कांय टास्क फोर्साक ते डॉक्युमेंट दिना म्हणून आमी CMाक मेवलेले. हो मेंबर सेक्रेटरी त्या मिटिंगाक आसलो. CMाक हांवें सांगलें की स्ट्रक्चरल ऑडिट सामकें जावंक ना, तुमी स्ट्रक्चरल ऑडिट कित्याक घेयना. तो तेणें CMाक सांगलें की आमी स्ट्रक्चरल ऑडिट मागलां, ते आर नॉट कमिंग. आतां हें आमकां कळलां की स्ट्रक्चरल ऑडिट पयले फावट तेणी मार्चान मागलां. आमचें हें स्ट्रक्चरल ऑडिट मागपाचें काम ऑक्टोबरान चालू जाल्लें, तेणी मागोंकूच ना जालें स्ट्रक्चरल ऑडिट. आत्तां हें दिलां म्हणून कळना, तेंय आयज दिलां, बोबाव जाला म्हणून दिलां. CMान ताका सांगलेलें फ्रांसिसाक ते तुमी ऑडिट मागले ते डॉक्युमेंट दी. तेणें 45 days जाले आतां CMाक मेळून, आयज लेगून तेणी दिवंक ना. आतां आमकां हें डॉक्युमेंट दिलां, हितून कळटा की तेणी मार्चान दे स्टार्ट आस्किंग फॉर द ऑडिट. The task force started meetings in September, October, November. They have asked for the first time. They have gone to IIT Chennai in March. They are basically just not doing anything on purpose. They आमकां documentय दिना purposely. CMान सांगल्यार सुद्दां दिना आनी आमकां सांगता की हें दितले हें कोत्तले. They are just not doing it, and they are not giving documents so that we can know that they are not doing it. Nothing. They're basically not moving on anything. They just, when we do an agitation like this, then they will show one document. Then again after 2 months we will come and like sit on somebody's head, then they will show one document. They are just not moving. आमी एक्चुअली सांगपाचें म्हळ्यार आमी हॅप्पी ना जी तेंची उतरां येता तितूंतल्यान, तेंय सांगता. कित्याक जाणा, कारण आतां ते सांगता की आमी सगळें रिपेर करून दिता तुमकां, जाता तितले म्हणजे ज्यो मिस्टेकी जाल्या त्यो सारक्यो करून दिता. आमी तांकां मूलभूत प्रश्न विचारला, ज्यो मिस्टेकी जाल्या ताका रिस्पॉन्सिबल कोण ते आमकां सांगा. तुमकां कोण दिसता? प्रिंसिपल आमी सेक्रेटरी, तांकां विचारता न्ही. प्रिंसिपल सेक्रेटरी, चीफ मिनिस्टर, गोविंद गावडे, एवरीबडी मिली भगत ही सगळ्यांची टोटल. आतां ताका काडला म्हणून तो म्हणटा प्रिंसिपल चीफ इंजिनियर हांवें मेवलो ना आनी ताका सोल्लोलो. ही तेजी उतरां. एका मेळोन खंय सोल्लोलो ताणें. सोल्लोलो जाल्यार सारकें कित्याक जावंक ना वस्तू. तेणेंच आमकां सांगलां की CMाक हांवें हें सांगलेलें, CMान सांगलेलें उगी राव म्हणून. सो हें सी बेसिकली दे आर जस्ट पासिंग द बक फ्रॉम वन टू दी अदर. वॉट इज व्हेरी क्लियर इज CM इज इन्वॉल्वड. The ex-art and culture minister is involved. Principal chief secretary is a chief player in this whole thing because he doesn't care. Today I asked him, तुम्ही structural audit तुम्ही काम दिला 80 कोटीचे कोणाक, ते काम जाल्या उपरांत सारकें जालें जाल्यार एक रिपोर्ट येता, ऑडिट येता. ऑडिट तुम्ही मागलेलें, तेणी ऑडिट मागोंकूच ना. आयज तो आमकां सांगता ऑडिट मागलेलें म्हणून. हांवें म्हणलें दाखव ही मागला. मागीर कळटा टॅक्टॉनान ऑडिट मागलेलें IIT पवाय कडेन, IIT पवायन मागीर दुसऱ्या कडेन मागलें. पूण आरे तुमी काम दिला 80 कोटीचे, तुम्ही काम जाला की ना तेजे ऑडिट घेवंक जाय न्हू. 80 कोटी तुम्ही केला कितें? आमचे सरकारान पयशे दिले, ते 80 कोटी घेवन जाला कितें? ते ऑडिटूच मागना. कॉन्ट्रॅक्टरूच आपण ऑडिट मागता आनी हांकां फालतू ऑडिट दिता. आनी ऑडिट दिला कितें की सगळें सारकें आहा, स्ट्रक्चरली द स्ट्रक्चर इज परफेक्ट. ते ऑडिटाचे रिपोर्ट दितात, थिंगा स्ट्रक्चर पडटा, ओपन एअर हॉल पडटा. आनी हो म्हणटा स्ट्रक्चरल ऑडिट आमी हें. ही डजंट हॅव एनी. द प्रिंसिपल चीफ इंजिनियर हॅज नो आन्सर्स. प्रेसाक तुमकां भितर कित्याक येवंक दिवंक ना ताका लागून. कित्याक ते कडेन उत्तराच ना दिवपाक म्हणून तुमकां येवंक दिवंक ना ताणी भितर. पोलिसान आमकां आनी पोलिसांनी आमकां हाडयले. आमी चड लोक नासले, फक्त 7-8 लोकच असले, तरी सुद्दां आमकां पुश केले. मागीर तेणी वचून भितर एकटो आमचो कोण तरी गेलो आनी तेणी सांगलें आमी फक्त 7-8 जाण आहा. तेन्ना तेणी आमकां सगळ्यांक आपयले. पण पोलिसांक हाडून हांगा बंद म्हणजे आमकां सगळें आडोवपा सारकी अशी परिस्थिती अजिबात नासली. नॉर्थ गोवा डॉक्युमेंट केन्ना दिता सांगलें? डॉक्युमेंट केन्ना दिता सांगलें तुमकां? ते दिता सांगला, टायम दिवंक ना. आतां तुमी परत विचारना ताका केन्ना येता ते? दिता सांगला ताणें, मेल करता, रोखडें दिता, मेल करता. कितले दीस वाट पयतले तुमी? आमी 3 दीस वाट पयतले. मेल करपाक कितलो वेळ लागता ते? 3 दिसान जायना मागीर परतून येतले. आख्खे डॉक्युमेंट मागला ना. हिस्टॉरिकली why it was not tendered, why was it given on nomination basis? ते डॉक्युमेंट हेकोडे आहा न्हू. आर्ट एंड कल्चरान नॉमिनेशन करूंक ना, हेणी नॉमिनेशन केलां. हेणी दाखोवंक जाय न्हू. कोणें सांगना? CMान सांगना तुका नॉमिनेट कर जाल्यार सांग. कॅबिनेट नोट वॉज पास दॅट दीस शूड बी गिवन ऑन नॉमिनेशन बेसीस. नाजाल्यार तुमी डिसायड केला नॉमिनेशनान दिवपाक तुमच्या बाबाच्या फात म्हणून, जाल्यार तुमी दाखोया ते डॉक्युमेंट आमकां, आमी दिला म्हणून.
हे आमी मागता तेंकडे थँक्यू Not at all. आणि पोलिसांक तांकां हांव तेचोय आमी निशेध करता आम्ही खरं म्हणल्यार आता म्हणजे तुम्ही पळयलां आसतलें आमी 5-6 जाण हांगा आसा पुलीस हांगा 10-15 जाण आसले कितें गरज आसली म्हाका कळना आमी कित्याक लुटपाक गेल्ले अजून पर्यंत आमची सगळीं जी आंदोलनां जावं आसा पळय